गेला आयज आमचो ह्या जो प्रोटेस्ट आसा आयज 38 दीस जाल्ले आसा. जशें सरान सांगला की हो सत्याग्रह, हय हो सत्याग्रह आमी हो सत्या खातीरच इतले दीस हो प्रोटेस्ट करतात आनी सत्याच्या मार्गानच हो मुखार येता. आनी आयज जें कितें सत्य आसा हें आमी सरकाराक दाखोवन दिवपाचोय प्रयत्न केल्लो आसा. आनी जे पयर प्रेजेंटेशन जालें ते दीस आमी हें जें कितें सत्य आसा आनी आमी कित्याक लागून ह्या प्रोटेस्टाक खरेंच विरोध करता हेंय आमी सरकाराकय दाखोवन दिलें आनी आख्ख्या गोंयभरच्या लोकांकय कळ्ळें आसा. आमी हे लढो जो आसा हे आमचे ही जुवारीचें अस्तित्व राखपा खातीर, आमच्या ह्या गांवचें अस्तित्व राखपा खातीर, आमचो जे सांग्यार संगमेश्वर देव आसा ते सांग्या वयलें अस्तित्व राखपा खातीर आनी ओवरऑल ह्या गोंयचें अस्तित्व राखपा खातीर हो लढो आमी आयज ह्या सत्याच्या मार्गान मुखार गेल्ले आसा. आनी हो जेन्ना आमी वयता आसतना आमी एकूच हें दवरला की खंयच ह्या आमच्या ज्या जो प्रोटेस्ट आसा हेजो बाकीच्या जनतेक जावं गोंयच्या आनी खंयच कोणाक डिस्टर्बन्स जावचो न्हू. आनी ह्या आमी जो तो प्रोटेस्ट आसा हो एक डेमोक्रेटीक वेयान आनी एक अहिंसा पद्दतीन हो मुखार वयचो आनी ही जाणीव दवरूनच आमी हो आयज पर्यंत मुखार गेल्ले आसा. आनी आयज जी आमी स्टेप्स आयज पर्यंत घेतल्या सरकाराच्या नदरेन हाडून दिवपाक, पूण आयज इतले 38 दीस जाले तरी पसून आयज पर्यंत सरकाराक हे लोकांचेर विचार करपाक आयज पर्यंत सरकाराक जाणीव जायना लोकांची, सरकाराक लोकांचो इम्पॉर्टन्स कळना आनी सरकाराक हे जे लोक हांगा बसल्या तेंचे सेंटिमेंट्स कळना अशें आमकां खंय तरी दिसता. आयज हो गुढीपाडव्याक आमी एक संवसाराची एक नवी सुरवात म्हणटात. एक हिंदू धर्मान एक नवी सुरवात आसता, पूण आयज खंय तरी आमचो संवसार इतले दीस 38 दीस जालो आमी रस्त्यार आसात. आयज तरी खंय तरी एक जी नवी सुरवात आसा त्या टायमान मागता की सरकाराच्या मनाकय बीन खंय तरी बरे विचार येवचे आनी हो जो बंधारो जो हांगा आसा हाडला तो बंधारो एक तर स्क्रॅप करून ह्या आमच्या सगळ्या गांवकऱ्यांक हे जे हांगसर बसल्यात 38 दीस तांकां खंय तरी एक रिलीफ दिवचे. हांव आमचे विजय सराचे धन्यवाद म्हणटा की तेणे स्टार्ट फ्रॉम आयज पर्यंत आमच्या ह्या आंदोलनाक पाठिंबो दिलो. पयर जो एक एसेंब्लीन जो इन्सिडंट जालो एक्चुली अशें जावपाचें की जेन्ना अशें जाता तेन्ना तेंच्याय बीन खंय तरी एक हेका दाग लागता, तेंकाय खंय तरी हें जाता, ते खंय तरी आमचेर बाबा हे हितूंतल्यान फाटीं सरपाचो असो हें आसता. पूण तेणी ठामपणे आमच्या फाटल्यान ते इतले सगळो इन्सिडंट जावन सुद्दां ते आमच्या वांगडा रावले आनी तेणी आमचे सेंटिमेंट आसलेले आमचे आनी जे सेंटिमेंट्साक लागून तो इन्सिडंट जो एसेंब्लीक जालो ते तेणी अंडरस्टँड जाले तेच्या खातीर हें आमकां एक तेंचें मोठें हें आसा. अशेंच हांव मागता की तेणी मुखार जो पर्यंत हो बंधारो स्क्रॅप जायना तो पर्यंत आमकां अशेंच आमच्या फाटल्यान ठामपणे रावचें, हे गांवकऱ्यांक सगळ्यांक गायड करचें आनी हो जो आमचो बंधारो आसा तो हांगसरल्यान सोमतोच स्क्रॅप करचो.